म्हाका समन्स दिल्लो आनी हांव आयज 11:30 वरांचेर परवरी पुलीस स्टेशनाचेर पावलां आनी जी चवकशी आशिल्ली पयल्या 6 तारखेक जे आमी आमचे मिराबागचे भाव असेंब्लीक गेल्ले त्या विशयाचेर चवकशी आशिल्ली ती चवकशीक हांवें पोलीस डिपार्टमेंटाक सहकार्य केल्लें आसा आनी डिटेल तांकां ह्या विशयाचेर म्हायती दिल्ली आसा. ओके, चार वरां तुमकां बसून हे केल्ले आतां 4 वरां जाले. कितें हे केलें तूं? असेंब्ली स्टार्ट आसतना मिराबागचे उपेंद्र आपा उमेश सागर हांकां पास कोणी इश्यू केले ह्या विशयाचेर चवकशी आसली. आमी जेन्ना ठरयलें मिराबाग बंदाऱ्याचो विशय आमी असेंब्ली गोवा विधानसभेक पावोवपाचें अशें ठरयलें आमी 5 जाणांनी आनी मिराबागच्या ग्रामस्थांनी. तेन्ना हांवें 6 तारखेक सकाळी विजय सरदेसायक फोन केलो आनी विजय सरदेसायान म्हाका सांगलें तुका आपूण 4 जाणांक पासीस घेवन दिता. त्या प्रमाणे म्हाका विधानसभेक वचपाचें लेटर दिलें 4 जाणांची नांवां घालून आनी त्या प्रमाणे हांवें तें लेटर विधानसभे कडेन पावून थंय विजयबाब सरदेसायाचो एक मनीस मेळ्ळो म्हाका मडकयकर म्हणून तेजे कडेन दिवन त्यांनी पासीस दिले आनी आमचे 4 जाण भाव विधानसभेक गेले. म्हाका सांगता तुमी पयलींच इंटेन्शन केल्लें की हे दाखयतलें म्हणून? हय, प्लॅन केल्लो पयलीं. पळय कितें आहा 2 वर्सां कंप्लीट जाली ना रुपेंद्र बाब ना आपा 2 वर्सां कंप्लीट जाली. पंचायती कडेन फॉलोअप घेता, पंचायत एनओसी दिता, परतून ग्रामसभेक जेन्ना आवाज उठयता तेन्ना पंचायत एनओसी रिवोक करता. तेन्ना सरकाराचे न्हिदलेलें सरकार पंचायती वालोर ना. WRD डिपार्टमेंटा कडेन डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार WRD मिनिस्टर मुख्यमंत्र्या कडेन हे सगळें फॉलोअप करून सुद्दां 25 दीस जेन्ना मिराबागचे गांवचे लोक आंदोलनाक मिराबागाक बसता आनी जेन्ना आमचें ठरता आमी हें आंदोलन पणजेक पावपाक जाय आझाद मैदानाचेर. पूण आझाद मैदानाचेर जे CCPचो कोड आसले कारणान आमी थंय आयले ना आनी असेंब्लीचें सेशन चलता म्हणून थंय आमी डिस्टर्ब करपाक आयले ना कित्याक कायदो कानून आसता म्हणून आमी मडगांव ही प्लेस आमी मडगांव शिफ्ट केली. मडगांव आमचें ठरलें थंय वयतरे मडगांव गेटीक लॉक आसुल्लें, लोहिया मैदानाचेर गेटीक लॉक आसुल्लें. मागीर म्युन्सिपालिटीचो कोण कामगार येवन तेणी रोखडेंच लॉक काडलें, तेजें हांव कांय म्हणना. पूण लॉक आसुल्लें आनी मागीर आमी थंयच्यान शिफ्ट सुद्दां केलें पुलीस डिपार्टमेंटान. थंय तुमची परमिशन ना. पूण आमी वचपाचें कारण आमची फाटलीं 2 वर्सां आनी 25 दिसांच्या आंदोलनाक त्यांनी वासपूस केली ना. ह्या संदर्भात आमी न्याय मेळपा खातीर लोकशाहीच्या प्रमाणे हें आमचें आंदोलन असेंब्ली पावपा खातीर सरकारा कडेन पावपा खातीर हो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आमचे विचार नासुल्ले थंय मुख्यमंत्र्याचो इन्सर्ट करपाचो, सभापतीचो इन्सर्ट करपाचो आमचो इन्सिडंट. आमी ते बोवाळ सुद्दां मारले ना. आमी फक्त आमकां उलोवपाक मेळना म्हणून आमी ते वर्डींग व्हेल्लें आनी वर्डींग दाखयलें. आमकां नाका बंदारो, आमकां नाका, वी वॉन्ट जस्टीस हें आमी वर्डींग दाखयलें. आमी थंय बोवाळ बिवाळ मारलो ना. ओके, तुमच्यांनी सांगलेलें पयलीं विजय सरदेसाय की वर्डिंग तुमी व्हरता बी म्हणून? विजय सराक आमी हेजे बद्दल कांय म्हायती दिना. विजय सराक आमी बंदाऱ्या बद्दल म्हायती दिल्ली आनी विजय सरान सांगिल्लें आपूण हो बंदाऱ्याचो विशय जो आसा 6 तारखेक असेंब्लीक आपल्या जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना आपूण मांडटा. तुमचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून हांवें आतां मागणी जाता. पळय, भारत देशाच्या इतिहास आसा. भगत सिंग ब्रिटीश